क्रिस्तताई म्हज्या भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आज सकाळी हांवें दायजी वर्ल्ड कशें कालेकाचे कारणाक न्यूज उक्ते केलो आनी म्हाका हांव ताची कॉपी घालता. हें पळयतना म्हाका शॉक जावना, कित्याक हांवें सभार आयकना. आनी आमी जाणा वन वर्ल्ड रिलीजन, वन वर्ल्ड करन्सी हें पुरो येता म्हूण आमकां गोत्ता. अंत्य कालार आमी आसाव आनी त्या कालांनी आनी त्या दिसांनी आमी आसाव. तुमी म्हाका इसर पुरो तुमकां दूख भोगलें हें पळोवन खंडीत ना, कित्याक देवाचें उतर संपूर्ण जाता येता. पूण म्हाका न्हू तुमचें सर्वस्व जेजू क्रिस्तान म्हणलें तेका पळय ह्या पिंतूर घालांक. देवान म्हणलें, जेजू क्रिस्तान म्हणलें, हांव जावन आसा जिवीत, हांव जावन आसा वाट, म्हजे ते मात तुमकां समाधान मेळटलें. जेजू म्हणलें आसा आनी तूं जावन आसा, हें जावन आसा जिवीत, हें जावन आसा समाधान, दुसरें कांयच ना. थंय जर तुमकां इंग्लीश वाचूंक येता, पावसाय म्हणटा एका गुरूची फोटो गेल्यार आनी ताचें शिकवण घेता. तो म्हणटा ती शिकून ताची शिकून ह्या संवसाराक आज समाधान हाडटा खंय? मोगाचें न्हू, मोगाचें चिंतून पळया, चिंतून पळया. सल्वासां तुमचें आनी म्हजें, म्हजे गती तुमचे गती मेल्लो जेजू क्रिस्त मात सर्गीत हांव देवून आयलो तो मात, ताच्या रक्तान मात आमचे पातक नितळ जाता. तो मात जावन आसा आमचें सर्वस्व, तो जावन आसा मात संवसाराचें समाधान. न्ही तसो सरकार घेवन येतलो म्हणटा इजाया प्रवादी. तो येवचो वेळ जालो आनी ह्या वेळार पटकिरे प्रवादी जायते आसात. निर्धार तुमचो मोगाचें न्हू, निर्धार तुमचो. म्हाका एका बाबान म्हणलें आसा, हांवें ताका पावसेबान करचें तें चेड्यांनी काजा जावेत, चेडवांनी काजा जावेत म्हणून हें केल्ल्या वेळार सांगल्या वेळार पावसेबाक वचून दी, हांव बरो मनीस. थोड्या दिसांनी तो ह्या संवसारांत आनी आदेश मागलो. अनेक भाव आसा वट्टो शिकून धाडतो, ताका एका ताच्या मावळ्यान थोड्यो व्हिडिओ आयकूंक व्हेल्ल्यो जुवांच्या उगड्यापणाच्यो. वेळ ना, म्हाका मस्त काम आसा. त्या दीस तो ह्या संवसारांत आनी आदेश मागलो. अनेक भयणीक व्हडली मनीस ती, हांवें तिका, ती म्हजी बारी मोगाची मनीस आनी हांव तिका बारी मोगाचें जावन आसली. वाटेर येता तिच्या घरांत गेल्ली तेदा तिणें म्हाका विचारलें, वय गे प्रसी तुवें इगज माता सोडल्या, वय आनी तिका सुवात हांवें दिली. तेदा ती म्हणली, तुवें सांगचें सत, पूण संवसारान म्हाका जिवंक आसा. थोड्याच दिसांनी 3-4 दिसांनी ह्या संवसारांत तिणें आदेश मागलो. मोगाचें न्हू. आज जर तुमी देवाचो ताळो आयकतात, तुमचें काळीज घट करनाका. सल्वासां तुमचें आनी म्हजें. हांवें निर्धार केलो 25 वर्सां पयलें. मस्त कश्ट म्हाका आयले, मस्त आयकूंक म्हाका पडलें, पूण म्हाका रसल्या देवान समाधानीन दवरलें. आनी ताच्या जाणवान म्हाका गुंडायन ताणें व्हेलें. ताच्या मोगान ताणें म्हाका सड आनी सड बांदून हाडलें. मोगाचें न्हू, पटकिऱ्या प्रवादीचो अंत्य दीस जावन आसा, जुवांच्या उगडापणाच्या पुस्तकांत बरयलां. हें कोण एका काळार म्हाका पटकिरो प्रवादी म्हण आपयल्लें आसा. भोव बरें. सुवाता परगट करतल्यांक पटकिरे प्रवादी म्हणलें आसा. जेजू येवचो वेळ लागीं जालो. मेल्लीं कोणी उठोवनात ह्या उतरा प्रकार. जेजू येतलो, तुत्तुरीस आवाज येतलो, बुयींक काम जातली. सांत पावल म्हणटा तेच मेल्लीं उठतलीं. नवी कूड तांकां म्हणटली. कोण ह्या देवाचें उतर आसा तांकां मात. तसो आत्मा आनी प्राण येवन तांकां सर्वतलो विनाशी कूड, नाशनांतली कूड तांकां मेळटली. आनी आमी जर जिवीत आसा त्या वेळार एका मिनटान आमी बदलतले. परत सांगे आमी सगार जावप येतले. 7 वर्सां थंय आसतना मागीरचे कश्ट कठीण जावन आसले, खसताले मोगाचें न्हू. आज तुमी निर्धार करा. जर तुमी समर्थ पास म्हूण धर नासात, तुमी जाणात हें उतार कितें म्हणटा. निर्धार तुमचो भोव मोगान काळजांत जड आयकाडून हांव तुमचे मुखार हें घडीत हाडटा आसा. वेशन न्हय, मोगान हांव हाडटा आसा. मागता सदांय मोगाचें न्हू. थोडे दीस उरले, वर्सांनी लास्ट इयर्स न्हय, लास्ट डेज, थोडे दीस मात उरले. जेजू क्रिस्त बेगीन येतलो. दमस्कसांत पळय आज कितें जाता.
ಅಚುವಿಸಂತ ಇಸಾಯ ಪ್ರವಾದಿ 17ನೇ ಅಧ್ಯಾಯ ಬರೆಯಲ್ಲ, ಜೆರೆಮಾಯ ಪ್ರವಾದಿ 49 बरेला. मगचुनो निर्धार तुमचो. हांवें निर्धार केलो आनी देवान म्हाका त्या निर्धारान दवरलो. त्या देवा हांव वर्गा म्हणटना जर तुमी आज निर्धार केला, म्हाका दवरलो, देव खंडीत तुमकां दवरतलो. देव बरें करूं.